Basically, sometimes people come new, so please remember to receive communion on the tongue, not in the hand. आमी कोमुन्यांव आमच्या जिबेर घेवपाचो, हातान न्हय, कित्याक सदां नवो नवो लोक येता म्हणटकच आमकां सांगूंक पडटा. आनी मागीर सांजेर कुमसार आसात 4 तावन 7 पर्यंत. देखून पळया देवा दया करून कोमुन्यांव जिबेर घेवया आनी हातान न्हय. Please receive communion in the on the tongue and not in the hand. So please cooperate. Thank you. आतां आमी नव्यान कोमेस करुया. पवित्र कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमचे देवाक आमचे हात दुस्मानाचे बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. भलायकेचे सायबिणीक नोवेन वेलंकनी एबो एबो पवित्र आंकवारी पवित्र आंकवारी बो पवित्र बो पवित्र त्रित्वेन त्रित्वेन तुका तुका सुरवेकता सुरवेकता जेजूची जेजूची आवयचा आवयचा विचून काडली विचून काडली तुका तुका देवपूत देवपूत मनीस जालो मनीस जालो ते गोडये गोडये आनी उपरांत ताका ताका 9 म्हयने 9 म्हयने तुज्या तुज्या कुसव्यान कुसव्यान सांबाळलो सांबाळलो तेन्ना तेन्ना बोगलो बोगलो तो संतोष तो संतोष हांव आतां नियाळटा नियाळटा म्हज्या म्हज्या मागण्याच्या मागण्याच्या कोतकोत्यान कोतकोत्यान हांव हांव कोरेंच कोरेंच ही कुशालकाय कुशालकाय आनी आनी हो संतोष संतोष चोडो चोडो आनी आनी वाडो वाडो सोदता सोदता ए ए दुखवलोल्यांचे दुखवलोल्यांचे माये माये तुवें तुवें हे हे कुशालकायेचो कुशालकायेचो उगडास उगडास काडटेल्या काडटेल्या एक एक खेरीत खेरीत शेकाय शेकाय बासायला बासायल्या तोर तोर तीच शेकाय शेकाय म्हाका म्हाका ह्या मोच्या ह्या मोच्या गोरजांनी गोरजांनी कोर कोर तुज्या तुज्या पुतान पुतान सांगला सांगला मागात मागात आनी आनी तुमकां तुमकां मेळटले मेळटले तोर तोर हाचेर हाचेर खरो खरो विस्वास विस्वास ठेवून ठेवून म्हाका म्हाका तुजो तुजो कांदी कांदी म्हूण हांव म्हूण हांव तुजे कडेन तुजे कडेन विनयता विनयता देवाची देवाची खुशी जाल्यार खुशी जाल्यार हांव हांव ह्या ह्या नोवेनान नोवेनान मागता मागता ते उपकार ते उपकार म्हाका म्हाका मेळोशे मेळोशे कोर कोर ना तर ना तर म्हाका म्हाका गरज ती गरज ती कृपा कृपा मागून घे. मागून घे. हांगा तुमच्यो गरजो उक्तो करच्यो. ह्या ह्या नोवेना वरवीं नोवेना वरवीं हांव हांव तुजे मजतीन तुजे मजतीन आसलोलो आसलोलो म्हजो म्हजो खोल विस्वास खोल विस्वास दाखोवंक दाखोवंक सोदता सोदता तोर तोर तेच कुशालकायेन तेच कुशालकायेन जी कुशालकाय जी कुशालकाय तुका तुका देवाचो पूत देवाचो पूत तुज्या तुज्या कुसव्यान कुसव्यान आसतना आसतना भोगली भोगली म्हजें म्हजें मागणें मागणें आयकून घे आयकून घे. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागेती देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागेती देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागेती देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पो तुजे थंय आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भागेती देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरिये देवाचे माये आम पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरिये देवाचे माये आम पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरिये देवाचे माये आम पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरिये देवाचे माये आम पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नोमान मुरये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे तांय आसा ओस्तोऱ्या मोदें तूं सोद्यो आनी सोद्यो तुजो पूत जेजू. बागेंती मरिये देवाचे माये आम पापयां खातीर नदी कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. ए ए देवाचे देवाचे माये माये हेमोचे हेमोचे नोमान नोमान तुका तुका गाब्रिएल गाब्रिएल बोडव्यान बोडव्यान केल्ल्या केल्ल्या नोमाना नोमाना सांगाती सांगाती मांदून घे. मांदून घे. नोमान नोमान कृपेन कृपेन बोललेले बोललेले हेमोचे हेमोचे नोमान नोमान तुझ्या तुझ्या वैभवाच्या वैभवाच्या मुकुटार मुकुटार धाकटी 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 मोतयां मोतयां सावमूण सावमूण हांव हांव ओतरेकता. ओतरेकता. ए ए सोंसतल्यांचे सोंसतल्यांचे पुजवणदारे पुजवणदारे देवाचो पूत देवाचो पूत मनीस जालो मनीस जालो तेन्ना तेन्ना तुका तुका संतोष संतोष भोगलो. भोगलो. त्या संतोषान त्या संतोषान हांव हांव मागता मागता तो उपकार तो उपकार म्हाका म्हाका मेळून घे. मेळून घे. ह्या पासत ह्या पासत हांव हांव सगल्यो सगल्यो म्हज्यो म्हज्यो तुज्या तुज्या अनोदा खातीर अनोदा खातीर केल्ल्यो केल्ल्यो बऱ्यो करण्यो बऱ्यो करण्यो तुका भेटयता. तुका भेटयता. हांव हांव तुजे कडेन तुजे कडेन कोतकोत्यान कोतकोत्यान मागता मागता ज्या कोतकोत्यान कोतकोत्यान तुजें काळीज तुजें काळीज जेजूच्या जेजूच्या मोगान मोगान लासतालें. लासतालें. म्हजी म्हजी खालती खालती मागणी मागणी आयकून घे आयकून घे आनी आनी म्हजे म्हजे मागलेले मागलेले उपकार उपकार म्हाका मेळोय. म्हाका मेळोय. आमेन. आमेन. नोवेनाचो सवो दीस. निष्कलंक माये निष्कलंक माये कोणाच्यान कोणाच्यान तुजें तुजें वर्णन वर्णन करूंक जाय. करूंक जाय. सर्गीचो सर्गीचो राजा राजा तुजे उदोरी तुजे उदोरी संवसारांत संवसारांत आयलो. आयलो. जेजू जेजू तुज्या तुज्या कुसव्यान कुसव्यान हाडून हाडून तुवें ताका तुवें ताका मनशाची मनशाची कूड घेवपाक कूड घेवपाक तुजी तुजी आक्कीची आक्कीची भेटयली. भेटयली. आंकवार आंकवार देवाचे देवाचे माये माये आमी तुका आमी तुका वाखाणटा वाखाणटा आनी आनी वर्णिता. वर्णिता. जेजू जेजू तुवें तुवें तुज्या तुज्या कुसव्यांत हाडून कुसव्यान हाडून तुवें ताका तुवें ताका मनशाची मनशाची कूड दिवपाक कूड दिवपाक तुजी तुजी आक्कीची आक्कीची भेटयली. भेटयली. आंकवार आंकवार देवाचे देवाचे माये माये आमी आमी तुजी तुजी तुस्त करता तुस्त करता आनी आनी तुका तुका वाखाणटा. वाखाणटा. तूं तूं जी जी तुज्या तुज्या पवित्र पवित्र पुता सांगाता सांगाता सरकाराच्या सरकाराच्या जियेताय. जियेताय. आमचें आमचें दादोसपण दादोसपण तूं तूं जी जी सासणी सासणी उजवाडाची उजवाडाची किरणां किरणां फाकारताय. फाकारताय. आमची आमची वाट वाट दाखयणारी दाखयणारी तुज्या तुज्या पवित्र पवित्र पुताचो पुताचो ओदीक ओदीक आनी आनी ओदीक ओदीक मोग करूंक मोग करूंक तूं आमकां तूं आमकां शिकय. शिकय. ताका ताका आमचो आमचो राजा कसो राजा कसो आनी आनी तुका तुका आमची आमची राणी कशी राणी कशी मानता मानता सोर्गीच्या सोर्गीच्या बापा बापा आनी आनी संवसारांतल्या संवसारांतल्या मनशाकुला मनशाकुला मोदेकत मोदेकत तो आमचो तो आमचो शाराती शाराती आमच्या आमच्या सोम्या सोम्या आनी आनी आमा आमा पातक्या पातक्या मोदेकत मोदेकत तूं आमची तूं आमची शाराती शारातीन जेजू जेजू आमची आमची वाट वाट आनी आनी तूं ते तूं ते वाटेचे वाटेचे दार दार दाविदाच्या दाविदाच्या कुलाच्या कुलाच्या चकमकीत चकमकीत फुला फुला तुझे तुझे उदोरी उदोरी आमचो आमचो रोजनार रोजनार आमचो आमचो सोडवणदार सोडवणदार जावंक पावलो जावंक पावलो सगल्या सगल्या शिव्यांचो शिव्यांचो देव देव तुझ्या कुसव्यान तुझ्या कुसव्यान रिगलो रिगलो देव देव जो सगल्या सगल्या पोसता पोसता ताका तुवें ताका तुवें तुझ्या तुझ्या हड्ड्यांतल्यान हड्ड्यांतल्यान पोसलो पोसलो सगली पिलगा सगली पिडका तुका तुका सुभागी म्हूण सुभागी म्हूण पाचारता पाचारता तुझ्या तुझ्या आवयपणाचो आवयपणाचो मोग मोग आमा तुझ्या आमा तुझ्या किरकोळ किरकोळ पुता दुवा पुता दुवा सवे सवे दाखय दाखय आनी आमकां आनी आमकां सासनाच्या सासनाच्या सुखाक पावय सुखाक पावय. आमेन. आमेन. उद्गाराची प्रार्थना. देवाचे माये देवाचे माये मोसो मोसो उगडास कर उगडास कर ए ए बागिवन बागिवन आंकवारी आंकवारी आनी आनी माये माये तुजो हांवें तुजो हांवें सदांच सदांच उगडास करूं उगडास करूं म्हाका म्हाका आदार दी आदार दी बो बो बागिवन बागिवन आंकवार आंकवार मारिये मारिये देवाचे देवाचे माये माये जेजू लागीं जेजू लागीं म्हजे पासत म्हजे पासत माग माग ए ए निर्मल निर्मल ओस्तोरे ओस्तोरे जेजून म्हाका जेजून म्हाका भायर घालून भायर घालून केदीच केदीच निर्मिनाकाय निर्मिनाकाय मारिये मारिये म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत तुजो तुजो मोग करूं मोग करूं आनी आनी म्हजे जिबेन म्हजे जिबेन तुजी तुजी तुस्त करूं तुस्त करूं केन्नाच हांवें केन्नाच हांवें तामोना जावं तामोना जावं निर्मी निर्मी माये माये जेजू खातीर जेजू खातीर तुज्या तुज्या व्हडल्या व्हडल्या मोगा पासत मोगा पासत हांवें ताचो हांवें ताचो मोग करूं मोग करूं निर्मी निर्मी मारिये मारिये हांव तुजो हांव तुजो एकालतो एकालतो चाकोर जावं चाकोर जावं निर्मी निर्मी मारिये मारिये हांव सगलोच हांव सगलोच म्हाका म्हाका तुज्या तुज्या हातान घालता हातान घालता तूं म्हाका तूं म्हाका बांदून घे बांदून घे आनी आनी म्हाका सांबाळ म्हाका सांबाळ मारिये मारिये म्हज्या म्हज्या मरणाचे मरणाचे निमाणे गोडये निमाणे गोडये पोरयान पोरयान तूं म्हाका तूं म्हाका सांडिनाकाय सांडिनाकाय नमान मारिये नमान मारिये तूं म्हजो तूं म्हजो आसरो आसरो म्हजे पासत म्हजे पासत माग माग तुजेरूच तुजेरूच हांवें हांवें सगल्या म्हज्या सगल्या म्हज्या काळजांत काळजांत बोरवांचो बोरवांचो दवरला दवरला मारिये मारिये तुजेर तुजेर बोरवाशान बोरवाशान पातयेवन पातयेवन रावता ताका रावता ताका तूं तूं केदीच केदीच सांडिनाकाय सांडिनाकाय तुका तुका जाय जाल्यार जाय जाल्यार मारिये मारिये तुजेर पातयेवन तुजेर पातयेवन रावता तांकां रावता ताका सोडवण सोडवण मेलो नासतना मेलो नासतना केन्नाच केन्नाच उरोना उरोना नमान तुका नमान तुका देवा देवा बापाचे बापाचे दुवे दुवे नमान तुका नमान तुका देवा देवा पुताचे पुताचे माये माये नमान तुका नमान तुका पवित्र पवित्र आत्म्याचे आत्म्याचे पोतीने पोतीने नमान तुका नमान तुका देव पवित्र देव पवित्र त्रिंदादीच्या त्रिंदादीच्या तेंपला तेंपला भाग्यवंत माये भाग्यवंत माये अदृश्टांत अदृश्टांत सापडलेल्यांच्या सापडलेल्यांच्या आदाराक ये आदाराक ये असोकता अस्कोता आदार दी आदार दी पोरचे खातीर पोरचे खातीर माग माग पाद्री खातीर पाद्री खातीर आनी आनी देवा देवा भेटलेल्या भेटलेल्या आंकवारी खातीर आंकवारी खातीर विनोती कर विनोती कोर तुझे तुझे पवित्र पवित्र आनी आनी व्हड नांव व्हड नांव वाखाणटात वाखाणटात तांकां तांकां तुजी तुजी खेरीत खेरीत मोसोत मोसोत फावो कोर फावो कोर तूं तूं कोरी आवय कोरी आवय म्हूण म्हूण आमकां आमकां दाखय दाखय ए ए भोव निर्मळ निर्मळ आंकवारी आंकवारी आदावांच्या आदावांच्या सगल्या सगल्या चलयां चलयां मोदें मोदें कालती तूं कालती तूं आमकांय आमकांय तुजेच सारकी तुजेच सारकी कालती कालती आनी आनी निर्मळ कोर निर्मळ कोर पातकाचे पातकाचे बांदपास बांदपास सोडय सोडय कुड्ड्यांक कुड्ड्यांक उजवाड दी उजवाड दी आमकां आमकां एक निर्मळ एक निर्मळ आनी आनी भागीवन भागीवन जिवीत दी जिवीत दी हे पोरी हे पोरी एका दिसा एका दिसा तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता तुज्या पुताक तुज्या पुताक आमच्या दोनया आमच्या दोनया आमी आमी भोगूंक पावूं भोगूंक पावूं. आमेन. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. सगळीं उबी रावयात. मिसाक सुरवात येवन गीत गावयात आयज देवा मुखार. देवा मुखार सर्वामी आयल्या देवा मुखार मोल पळोवंक आशेता देखून संतोच परीत काळजान आमी जमल्या ओनोद आमचो सोरोय म्हूण मागता आयज देवा मुखार सर्वामी आयल्या देवा मुखार मोल पळोवंक आशेता देखून संतोच परीत काळजान आमी जमल्या ओनोद आमचो सोरोय म्हूण मागता. येयात गावया सोरवेक आसताल्यान आर्गां दिवन उपकाराक ताच्या. येयात गावया ताची मोहिमा एका स्थानान जय जय म्हणटा. येयात गावया सोरवेक आसताल्यान आर्गां दिवन उपकाराक ताच्या. येयात गावया ताची मोहिमा एका स्थानान जय जय म्हणटा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्यांची क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी बाबानो, तुमकां सगल्यांक मारेच्या सव्या नव्याना दिसा माये मोगाचो येवकार. आदाम आनी एवेन पातक केलां आनी देवा मुखार नितळ निर्मळ जिवीत बोश्टायलें. पूण आंकवार मारिया मूळ पातका मेकली जल्मली आनी पातका विणे जियेवंक देवा आनी मनशां मुखार आपलें जिवीत नितळ आनी निर्मळ सांबावलें. आयच्या ह्या सव्या नव्यानाचो विशय मारिया बोश्टो नासलेले माये. आंकवार मारयेची देख घेवन पातक पयस करूंक आनी सदांच पातका विणी आमचें जिवीत नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक आमकां मारयेची विनोनेन देवा बापाची कृपा आनी बळ ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मोगाचें न्हू आतां आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान बरे भशेन वांटो घेवं आमच्या जिवितांत आमी केल्ल्या सोर पथकाची आमी भोगसण मागया. आनी मोगाला बापा, आमच्या बावतिज्मा वरवीं आमकां एक नितळ जिवीत फावो जाला. धवी न्हेसोन घालून आमी जेजूक न्हेसल्या आनी हें नितळ जिवीत सांबाळूंक आमी उतर दिलां. पूण आमच्या उतरांतल्यान आनी कोन्यांतल्यान आमचें निर्मलपण आमी भश्टायलां. आमचें नितळ आनी निर्मल जिविताचेर पातकाचें खत घालां. आमकां बोगोस बापा. देवा आमच्या सुर्गींच्या बापा, मनीस जालेल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंवकार मायतावन जल्म घेतना तिचें आंवकारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनीसा सैमा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांत निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सोबें पवित्र एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्परा देवान आदावाक उलो करून विचारलें, तूं खंय आसाय? ताणें जबाब दिलो, तुज्या पावलांचो आवाज हांवें पोरसांत आयकलो आनी हांव विंगळो आसा म्हूण भिवोन लिपलो. देवान विचारलें, तूं विंगळो आसाय म्हूण तुका कोणें सांगलें तर? हांवें आडवाडलोल्या रुखाचें फळ तुवें केलें बी कितें? आदावान जबाब दिलो, तुवें म्हज्या सांगाताक बायल दिलोली, तिणें त्या रुखाचें फळ दिलें आनी हांवें तें खेलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान बायलेक विचारलें, तुवें कितें म्हूण खेलें? बायलेन जबाब दिलो, सोरपान म्हाका ताळणी हाडली देखून हांवें तें खेलें. तेन्ना सर्वेस्परा देवान सोरपाक म्हणलें, तुवें अशें केलां देखून सगल्या गोरवाशी जनवरां आनी रानवट जनवरां परस तुजेर व्हड शिराप पडूं. सगल्या तुज्या जिवितान तुज्या पोटार तूं चलतलोय आनी धूल खातलोय. तुजे आनी अस्तोरे मोदें आनी तुजे सोस्ती आनी तिचे सोस्ती मोदें हांव दुस्मानकाय घालतलो. ती तुजें मुस्तक माडयतली आनी तूं तिचे कोटेक चापतलोय. आदावान आपले बायलेक जीव अशें नांव दवरलें, कित्याक ती सगल्या जिवाची आवय. देवाचें उतर हें. देवाचे उडुपकार ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सोमी म्हजो गवळी. उद्गार गावंक सगळ्यो उबे रावयात. C42. Zui sorves porat, zui sorves porat, zui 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 zui. Zui sorves porat, zui sorves porat, zui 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 zui. Devace, Kazan koçun dovorta, Orpon mocha jivache, Topat tapat, Zui sorves pora, Zui sorves pora, Zui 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 zui, Zui sorves pora, Zui sorves pora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमची सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. सव्या म्हयन्यांत नाझारेथ नांवाच्या गाल्ल्यांतल्या शारान देवान गाब्रियल दुताक एके आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या घराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लग्नाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजें सवें आसा. ही ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण देवदूतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये, देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गोरबेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापूय दाविदाचें शिवासण सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या घराण्यांचेर सासनांच्या सासनाक राज चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजे सावडी घालतली. ह्याच खातीर तुजे तावन जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजे सोयरे एलिजाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्भ सांबाळ्ळा आनी वांजटी म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकून, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी देवदूत तिचे सोशिल्लो कोटसल्लो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबणीनो, 6व्या नोवेनाच्या दिसाक आमी हो विशय घेता, मारिया बोस्टन आसतली माता, मॅरी मदर इनवायलेट, मातेर इनवियोलाता. हो विशय जेन्ना आमी म्हणटा मारिया बोस्टन आसतली आवय ओ बोस्टन आसतली माय, आमकां घडये उगडास येता पातकाचेर लक्ष घालूंक, तिका पातक ना हें खरें, पूण हो विशय फकत पातकाचेरूच, मारयेच्या जिवितांत पातक ना ताचेरूच आमी आटापून दवरूंक जायना. हो विशय खोल नियाळ्ळ्यार मारयेचें आंकवारपण नियाळूंक आपयता. It calls us to reflect on the virginity of Mary. आनी हो विशय कित्याक येयलो, हो माताळो, हो टायटल, हो तितल कित्याक येयलो तें नियाळ्ळ्यार बरें. 7व्या शेंकड्यान जेजू स्वर्गात चडलो तेन्ना, पवित्र आत्मो देंवलो तेन्ना 7 शेंकडे पासा जाता, 5व्या 6व्या 7व्या 5th 6th century एक शिकोवण भोंवंक लागली. आनी आर्यानूस म्हणटात तो भीस्म, जाका लागून एरियनिजम ही हेरसी आयली, तो हें शिकोवपाक लागलो, जेजू देवाचो पूत न्हू, जेजू मनीस, देवान ताका फकत पोस्क घेयला, एडॉप्टेड सन ऑफ गॉड. जेजू मारयेचो आनी जुजेच्या कुडीच्या संबंदाचें फळ मनीस तो. ह्या पासत जेजूक मान दिनाकाय, देव म्हणूंक जायना. मुखारूय वयता तो जेजू म्हणटा देवान आंज बोर्ड रचल्याय, जेजू म्हणटाय तो मुखी आंज बोर्ड. आमी कोणाक मुखी म्हणटाय? 3 जाण मुखी आंज बोर्डवे कोण? आर्कांज म्हणटाय आमी, आर्क एंजल्स कोण? गाब्रिएल, राफायल, मिंगेल. ते भाशेन हो तेंच्या लगूच पडलो मुखी आंज बोडवो. जेजू आंज बोडवो न्हू, जेजू मनीसूय न्हू, जेजू देव. हें तेणें ही शिकोवण तेणें कित्याक पाचारली? कित्याक त्या काळार 5व्या 6व्या शेंकड्यांत लोक मानतालो की आंकवार मरे सायबीण माय आमगे आंकवार, mother Mary is virgin. So तेंकां लोकांक तें वर्जिनिटी कॉन्सेप्ट काडपाचो तेंगे मतींतलो आनी ती तुजे भाशेन म्हजे भाशेन कुडीचो एक वट जोडटली मनीस म्हूण तेगे दर्जो जातींतलो देंवोवपाचो. सादी वस्त दिसत आमकां, आर्यानूस बाबडो मनीस ताका सजमना जेजू देव म्हूण, पूण हे सादेपणांतल्यान मनशाच्या जिवितांतले कोटे शिकोवणेंतल्यान मनशाच्या जिवितांत पयले सुवातेर जेजू, दुस्वातेर सायबीण मांयक लोगूत काण उडोवपाची, कित्याक सायबीण मांयक काळ्यार सगळीं पातकां मनशाच्या जिवितांत. आनी देवान सांगलां हेंच जायें. आयज जायत लोक बिलिवरां वयता, बिलिवरां हो पातक, हें कोण पाद्री सांगपाना, माद्री सांगपाना, लोकूय म्हणपानाय. आसूं कित जालें फादर, बिलिवरांक गेल जाल्यार थिंग जेजू आहा न्हू, रॉंग. तूं कॅथलीक जाल्यार तुज्यान बिलिवर ओपनली सांगता, you cannot go to into any kind of believerism, कित्याक थिंगा सायबणीक भायर काडल्या. जी सायबणीक भायर काडटाय तेंकां देंवचार सारको रोखडोच चोपक्यां दवरता. तो रावता केदोन मांयक भायर उडयतलो आनी हांव येतलो, कित्याक मांय तरी आहा तुगे जिवितान, पूत पोत पोतून येतलो. आनी पूत कोण? जेजू. सायबीण मांय, ओके तुवें पातक केलें, पुता आड पातक केलें, सायबीण मांय आयज ना जा फाल्यां तूं कुरपा जोडून घेतली आनी तुका जेजू बरी एकवटायतली. पूण कोण देंवचार कितें कोता, सायबणीकूय तुगे जिवितान तूं काडटा, वो तुवें सायबीण भायर उडोवचें कोता. मांय ना, पुतू ना, आनी सासणाचें मरण इफेर उज तुका दिता. प्रितीच्या बाबीन आंकवार म्हण मानताले, तो दाखोवपा सोदता, चोय तुज्या आनी म्हजे भाशेन, आमगे मांय पांच भाशेन तेनूय सॅक्स केलें जुजे बरार आनी जेजूक जल्माळो. पूण पवित्र सभेन ताका शिटकायलो, ताका भायर आयलो आनी म्हळें इतके कोटी शिकूण सायबीण मांयच्या कुसव्यान जेजू कितें रचलो, तिणें मनशाचो एक वोट घडोवंक ना. पयत पुस्तकार मेळटा जुजेन केन्ना ती कडेन एक वोट करूंक ना. आयज जायते सत मानू सोदीत, many may try to believe or want to believe after the birth of Jesus Mary may have had sexual relationships with Jesus. No, she never had any sexual relationship with Jesus and sorry with Joseph. जुजे बारा बागयोन जुजे बारार लिंगीक संबंद कुडीचो एकवट जेजू जल्मल म्हणटरी केला आसलो ना, केन्नाय आसूंक ना. पयत पुस्तकूच सांगता, वाचात, सोदात, मेळटलीं उतरां, नियाळात. ना बागयोन जुजेचो आनी आंकवार मारयेचो कुडीचो शारिरीक फिजिकल इंटिमेट रिलेशनशीप आसो ना. जेजू जल्मोच पयलें आनी जेजू जल्मल्या लोगूत उपरांत दोगांय संवसारां आसपुर्यान ना जावंक ना. जेन्ना म्हणटा आंकवारपण जेजू कुसव्यांत येयलो तेन्ना ताका कुडीच्या संबंदाची गरज पडूंक ना. कुडीचो संबंद ताका गरजेचो जावंक ना. तो येयलो एक मिलाग कशी हांव म्हणटा पवित्र आत्म्याचे कृपेन जल्मलो, तो जल्म तो रचून येयलो तिच्या कुसप्यांत संभवलो. तेका लागून ही वर्जिनिटी ऑफ मॅरी तीन भागांनी पवित्र सभा काडटा. आन ते पार्तोम म्हणजे बिफोर डिलिव्हरी, इन पार्तो ती डिलिव्हरी जाता तेन्ना, आनी पोस्ट पार्तोम आफ्टर डिलिव्हरी. आन ते डिलिव्हरी म्हळ्यार before delivery or before the conception, कुसव्यांत गर्भ जाचना पयलें तिका पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गर्भ संभवली. आन ते पार्तोम आफ्टर ड्युरींग जेन्ना ती कुसव्यांत ताका जल्म दिता तेन्ना तो मिराकलस एक मिलाग्र कशी जल्मा आयलो. आनी तेजे उपरांत ती सदांच आंकवार उरली. हें आंकवारपणाचें देणें देवान कोणाक दिलें ना. आमगे कितू आवय बापाय, मुगली आवय बापूय घेयात, कुडीचो एकवट जोडो ताची कुणा हांव हांव फळ. जेन्ना म्हाका जल्माक हाडलो मुगे मांय कांय आंकवार म्हणून वता, आंकवार म्हणून I cannot call. कितलोय म्हाका आवयच मोग आसूं, कितलोय म्हाका आवयच एफेक्शन आसूं, मान आसूं, रेस्पेद आसूं, I cannot call my mother virgin. म्हाका जल्म हाडलो आवयक हांवें वर्जीन आंकवार म्हणूंक जायना, कित्याक कुडीचो संबंद जोडला आनी कुडीच्या संबंदाक लागून हांव येयलां जल्माक. हांव ती ट्रॉफी त्या कुडीच्या संबंदाची. प्रितीच्या बाबीनो जायत्यांक दिसता की हे कुडीचे संबंद रॉंग म्हूण. कोमिन्यांच्या काडून आमी युकरिस्टीक मिनिस्टर केलें, extraordinary ministers of the Eucharist. बायलां काडली, बरे देखिवंत बायलां विचून काडली, पाद्रींक आदार दिवंक, कोमिन्यांव वांटूंक, जेजूक वांटूंक. तेदोन एक दीस हांव एक कोणागे घर भेटूंक गेल्लो, I had gone for a visit to someone's family. तेदोन हांव सिमनारिस्ट. आनी कोण येयलो ते दादल्यान तितू वळखना, तो मुगे डॅडी वळखत म्हणटा, हांव नको, भुरगो आसतना तो येता म्हणटा, हांव नको, हांवें केन्नाय म्हाका उगडास लागत येयना आनी केन्नाय चोयलें ना. मुकोळ उजेत यो एश म्हणो तुम जाणाय, तुम बायलां ते कुमना ते बायल केसो धटी वस्त कोताय म्हणजे सेक्स माताय, गोवा कडेन राती को कित कोताय तें धटी वस्त म्हणून लागलो. पवित्र आत्म्याच्या कृपेन हांवें तेका जबाब दिलो, बायल सेक्स माता धटी वस्त तुगे मांय काडान भायर उडय, तें धटी पण कोण तूं जल्मला. Sex is pure, sex is sacred and sex is good in marriage, not outside marriage. Sex is pure, good and holy in marriage. तेका लागून दुसरी बायलांचेर सेक्स माताय म्हूण तांकां धटी म्हणटा तेन्ना पयलीं तुगे मांयक मोड. राग येयल ताका उठोन चलोंक लागलो. राग येवपा थोडी वस्त सांगूंक जाय, राग येवूं येनाका, थोडी वस्त सांगूंक जाय. बायल धटी जायना सेक्स केल म्हूण, पूण काजरा पयलीं केल जाल्यार धटी, दादलोय धटी बायलूय धटी. पूण आमगे संस्कृती अशी रोखडे बायलेक धटी म्हणपाची. आतां थोड्यो वस्तू ह्या पासत हो सांत इल्देफॉन्सूस म्हणटाय तो ही हेरसी कावंटर करूंक वो रॉंग म्हूण सांग कोटी शिकोवन कावंटर करूंक सगल्या सांगोन भोंवतालो, बाबा आंकवार मारिया आंकवार. आनी तेणें बरे भाशेन तेगे आंकवारपण कितकोन देवान सांबाळटें सेरमांव सांगलां, पूण काळजान दुबावलो, हांव सांगो तें हरकाई सायबणी मानत काय, जेजू मानत काय, हांव देवाचे प्रमाण सांगत काय. एक दीस तो थोड्या जोम्यांक घेवन सांत लेवकाद्या म्हणटाय ती एक सांतीण आसलोली, भाग्यवंत अस्तोरी सांतीण, तिगे हितून गेलो फोंडाशी ते इगोजें, ते इगोजें सरमांव कोता गोड गोड मालो, इगोजे पाटोस the roof opened up आनी आंज बोड इलो, तेगे होंड आहा थिंगा आनी होंड उक्त जालो आनी ते आंजान आपयलें, यो एदोल्फोन्सोस यो आनी चोय भितर चोय होंडांत. होंडांत चोयल्या ही सांतीण दोळ कोत कोन सांगता, सायबीण माय भोव खुशाल, कित्याक तुवें कोणा बिना आसतना कोणाची पर्वा करना आसतना तिगे आंकवार पोण तुवें सारकें सांबाळां आनी कितें शिकयलां. आनी ह्या पासत म्हाका जी वेव गायल्या न्हू सायबणीन सायना, ही वेव सायन शिकवणा तूं सारकें सांगत म्हूण, आनी त्या वरवीं ही शिकवण येयली, the perpetual virginity of the blessed mother. म्हणजे आंकवारपणाचें सायबीण मांयचें सासणीक आंकवारपण, सदांच आंकवार. पयलें जेजूक संभोवच्या आदीं, जेजूक संभोवल तेन्ना आनी जेजू संभोवल्या उपरांत सासणाच्या सासणाक ती आंकवार. तीन डॉगमा आहाय. पयले सुवातेर आसुमती डॉगमा, जेजू स्वर्ग सायबीण माय स्वर्गार गेल तेच तो डॉगमा, ही सारकी म्हत्वाची ओकोण शिकोण. सायबीण माय देवाची माय तो डॉगमा, ती व्हड रुढी. आनी तिसरी म्हळ्यार निश्कळूंक गोरसंवाय, परपेच्युअल वर्जिनिटी डॉगमा न्हू, ओकोंड शिकोण न्हू, पूण ह्या तिनूय डॉगमा फाटल्यान मातशें उणी म्हत्वाची शिकोण ती. गोडे पाप मुखार गोडे पाप साहेब येत पोरगोटीत परपेच्युअल वर्जिनिटी आयचो डॉगमा म्हूण, पूण भावार्थ लोकांचो की सायबीण माय इनवायलेट, सायबीण माय आंकवार म्हूण. आयज हांव भोव मोळायन सांगता म्हज्या थोरनाट्यांक, कित्याक कुमसरा येता तेन्ना तरणाटीं जुजताय आंकवारपणाच्या पातकांक लागून. वर्जिनिटी जावन आसा तुमकां सगल्यांक बेसांव. आनी आयज संवसार वर्जिनिटी म्हळ्यार फकाण करता, कोण आहा रे आंकवारू? जायते फावटी तरणाट्यां मदें हें जाता, तूं तरी वर्जीन चोड सोतलो, तूं येसो येसो जाणट जावन मोतलो, वर्जीन तुका कोण मेळपाना आतां. पूण आमकां सगल्यांक आमगे वर्जिनिटी सांबाळपाची कायदो, जावं पाद्री जावं माद्री जावं लोकीक. आनी व्हड थाळ न्ही आमगे तरणाट्यांक, व्हड थाळ न्ही आमगे तरणाट्यांक वर्जिनिटीचेर आड पातो करूंक, आंकवारपणाचे आड, आपल्या आंकवारी निर्मळपणाचे आड पातो करूंक. जायते फावटी चेडूं सेक्स माता चेड्या कडेन, आंकवार चेडूं सेक्स माता आपल्या बॉयफ्रेंडा कडेन, कित्याक जायते फावट भिरांत, ओ म्हाका सोणयतो काय बाबा, तूं म्हाका सोणाका, तुका जाय तेन्ना सेक्स लोक जाय, आमगे कूड अर्पीत कोतका कर. जो बॉयफ्रेंड तुकडे काजरा पयलीं सेक्स मागता तो तुजो मोग कोना, तो फकत कुडीचो भोग घेवपाक सोदता. He does not love you, he is only lasting for you. This is not loving, this is lasting. एक पाट भोग जालो एक पाट सेक्स जालें मागीर चोय तो दुसऱ्या फाटल्यान वचना जाल्यार कित तूं चोड आंकवार चेडवां येन रोटाय कुमसरा म्हज्या भुरग्यान म्हणटाय फादर हांव दितां सेक्स कित्याक वसोदां सासनाच्या सासना रावल्या पुरो पूण कित करूं इतलें सेक्स मारून गेलो सोड. आज म्हाका म्हजी सात लज येता इट्यात मुगे काळ मुगे जिविताची कित्याक म्हण हांवें दिली मुगे कूड. सेक्स आनी हांव डायरेक्ट सांगता sex before marriage is wrong. कितलीं तो मागो तो तरी होरें तुज मोग कोता तो केन्ना येसो वस्त मागपा ना तो तुका मान दितलो आनी काजार जाल म्हणटरी तुज बरे कुडीचो एक वोट करतलो आनी पयलो गोरोवन सोदिता तो तुज मोग कोना ताका फकत तुगे कुडीची आस आहा. This is called lasting, this is not called love. Difference, big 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 difference between lust and love. ताका लागून थोडी चेडवांय हाय चेडे पाड न्हू आमगेले कित तूं चेड म्हाका सांगताय फादर कित करी हांव एक चेडवा बरा मोगा आसलेलो तें फकत सगल्यो तेका सेक्सूय ड्रग्स गेल्या भशेन तेका एवरी डे सेक्स जाय आसलेलें त्या चेडवाक. It येता म्हाका आज ती खबरे काळ जाल्यार आनी मागीर मन बोलें आज आनी कोणा बरा काजो जान वो तेजे उपरांत आनी कितू बॉयफ्रेंड कोण आहा. चेडवां तितलीं रिस्पोन्सिबल that means तेंची मोती लास्ट आहा आस आहा कुडीची मोग ना. मुखार या जायतीं जाण चेडवां आपले नाजूक सांदे आमी जाणा बायलेचे नाजूक सांदे कितें हांवें तेणें एक्सप्लिकार करूं नाका. नाजूक सांदे सासपूंक दिताय बॉयफ्रेंडा दित फादर हांव आतां मातशें खोर जाता म्हगे स्टेटमेंट. बॉयफ्रेंडाको दिता कित्याक दिता सगल्या दी बोर्ड घाल you can touch me board घाल. तुगे नाजूक सांदे तुवें राखपाचें सुरक्षीत सांबाळपाचें तुगे कायदो ऑप्शन न्हू तुका. आमगे चेड कोताय आनी कुमसरां हांसताय कितें हो जोक बाये आनी मागीर प्रेगनंट जाल म्हणटरीर रोटाय लज जाल मरे फादर हांव कितें कोतोलें पयलीं तुवें करून दिल न्हू आपूण उक्तें म्हूण दाखयल न्हू पोसार उक्त घायल न्हू कितें करया. चिंताय आमी कितें कोत्तात तीं. जायत जाणां दिसता आमी कोर्ट मॅरेज केली कोर्ट मॅरेज केली आतां आमच्यान करूंक जाता. Court marriage is not a licence to do what you want specially to have sex with your partner. आमगे धर्मांत इगोर्जेन साक्रामेंता काजो जाल म्हणटरी कुडीचो एक वोट तेका लागून कोर्ट मॅरेज जाल म्हणटरी तेंका बार सुने भितर हाणाका जातो ते सुने भितर हाणाका कोर्टा नदरेन ती सून आमगे धर्मा नदरेन ती सून न्हू. जायत सासमां येताय म्हजे बरे कुमसरान सुनयेगे चाड सांगताय सून पाडे फादर सून हांव म्हणटा तूं सून पाडे कित्याक म्हणटा ना फादर तेका मायन देख शिकोवना तें काजो जायना पयलें 4 वर्स पयलें रावपण. अरे केसो मायन तूं केसो सासमाय तूं काजो जायना पयलें कोर्ट मॅरेज जाल्यार भितर घेता डायरेक्ट सांगता सगल्या सासमायांक तुगे चेड सांगू ना चेड्यागे पाय सांगू ओ चेड्यागे शेपाय सांगू. कोर्ट मॅरेज जाल्यार लागू तुम सुना भितर घेयना. एक दीस येयलें रावलें गेलें ओके मेळों येयलें गेलें म्हूण काजार कोराय साक्रामेंताचें धुंप घालाय आनी मागीर भितर हाडाय. मागीर पाळे म्हणटा पाळे तितूंक पयलीं. आयज लिव इन रिलेशनशीप दवरूंक सोदताय आमगे तरणाटी बेंगलोर वयताय शिंगोंग गोंय सोद मुंबय वयताय बॉम्बे वयताय मुंबय वयताय युके वयताय खूंय वयताय शिंगोंग थिंग लिव इन रावंक सोदताय एकमेका चोवचे सोदताय कोण कितें कोण जियेता. आतां लिव इन तेंगे घरां वचों नाका विडियो कॉल कोन्न चोयाय घर केश दिसत तें बाथरूम कितू व्हडलो बेड कितू धाकटी विडियो कॉल कोन्न चोयाय तेंच बरें रावपा वचना. आज काजरा पयले काजर जात एकल्या कडेन काजरा पयलीं कितू जाणां लिव इन केलो आहा हे घरांत लिव इन म्हणजे घरांत कितू जाण बाळ्या येवन गेलो आहा लिव इन म्हणजे तें चिंताय. हांव चेड्यांकूय सांगता तशेंच चेडवांकूय सांगता मायन पांची दीस तुवें फकत चेडवां म्हूण तुमगे चेड्याकूय घालाय लिव इन म्हणटाय तें सारकें न्हू फादर बाबा लिव इन म्हणटाय तें सारकें न्हू बाये लिव इन म्हणटाय तें सारकें न्हू लिव इन म्हणटाय तें ना. मोगान भोंवप एक वस्त कोर्टशीप म्हणून आसता केन्नाय पिक्चरां गेलीं केन्नाय बिचीचेर गेलीं केन्नाय थोडो वेळ सारलो एक वस्त एकमेका वळखूंक पूण थिंग आयज एकमेका वळखप जायना थिंग एकमेका भोगप जाता. जाय जाण कुमसार जाता, father I have sex with my boyfriend, I have sex ना हेड न्हू, I have sex ना. When you are trying to get married, not so soon father, जाल्यार सेक्स बंद कर आतां आतां. तोंडार दांत दिसती पडटा, हांसोंक लागता, सेक्स बंद कर ना, you cannot have sex. There is no compromise. Church never compromises. You cannot have sex means cannot have sex before marriage. बंद करा हें सगळें, चलत तो नाच. आनी लिव इन तरी तुमगे भुरगीं रावताय, तुम फूल रायट आहा पुतून, बाय यो तुगे शिकप बिकप चड जालें, यो पुतून यो. तुका शिकोन धाडलें लिव इन करून, तूं कामां धाडलो लिव इन करून. हें सांगाय तुमगे भुरग्यांक आनी तुमगे चेड्यांक तशेंच चेडवांक. दुस्वातेर मुखार या, जेन्ना हांव आंकवारपण म्हणटा, वर्जिनिटी म्हणटा, काजो जाल म्हणटरी सेक्स मारपा रायट. वय काजो जाल म्हणटरी तुमकां रायट आहा सेक्स मारपाचो, पूण काजोर जाता तें sex is for procreation, not for your recreation. काजोर जाता तें सेक्स मनीस कुळाच्या जल्मा पासत तुमगे मोडचे न्हू. तेका लागून देवा सांगनाकाय, ओ एकमुखा सांगनाकाय. आयज चोड आहाय ती चेड्या सांगता, न्हवऱ्या सांगताय, बायल आहा ती घोवा सांगता, 6 म्हयने म्हाका भुरगीं नाका. ओ गो सांगता पयलीं 5 वर्सां म्हाका आमकां भुरगीं नाका. देव आयकता आनी कितें म्हणटा, सासणाच्या सासणांक तुमकां भुरगीं नाय. आमेन. मागीर हे इगोर्जीन धांवताय, मागीर ते जात्रा बरे वयताय, मागीर हेजी लादीन कोताय, सांतांतनिको मागताय, 14वी मिलाग्री कोर, मुगे चेड्याक भुरगीं दी, मुगे चेडवाक भुरगीं दी. तें पयलें सांग देवा आम भुरगीं नाकाय म्हूण. देव सासणाच्या सासणा म्हूण नाका. देवागे हात बदलना. मागीर वत रावता मेंत, मागीर हीं वखदां, मागीर हें लेप लायताय आनी कितें कोताय. देवान निर्मिलें बंद. तेका लागून देवा सांगनाकाय की आम पयलीं 6 म्हयने भुरगीं नाका, 6 म्हयने जाल म्हणटरी भुरगीं जाय. आयज जाय जाण सेक्स मारता तेन्ना कोंडोम घेताय, आयज जाय जाण सेक्स मारता तेन्ना त्यो गुडी घेताय, पिलाचेर आहाय. आनी मागीर गुडी घेताय भुरगीं जाच्या. पयलीं भुरगीं जाता तेन्ना बंद केलां, अबॉर्ट केल्याय, आनी मागीर भुरगीं जाच्या गुडी घेताय. केसो हेडू. देव बँकर न्हू, देवागे दोयाळाय ओ दिश्ट पडटा तेन्ना तुमकां भुरगीं दिवपाची, ते ऑकल काळे ऑकल घालूंक भोंवनाकाय. देवान तकली गुंडायली केन्नाय तुमकां चोवपाना आनी बेसांव घालपाना. ह्यो कोर उतरां साद्यो दिसताय आमकां, कितें जालें रे सेक्स मारल्यार? मागीर सगळें येता, एबॉर्शन येता, मनीस रोचनेचो जीव रोचत तेजें मारप येता. ह्यो एबॉर्शन म्हणटा ती व्हड क्रीम संवसार मानना जायत. तेका लागून आयज आमगे क्रिमिनल लॉज चेंज करताय, तें एबॉर्शन क्रीम न्हू म्हणटाय, एबॉर्शन अलावड केलो आहा आमगे देसांत हें. पूण देवाच्या नदरेंत एबॉर्शन व्हड क्रीम, तें चिंतीचें. तेका लागून सांगाय तुमगे भुरग्यांक, देव दिता तेन्ना भुरगीं घेयाय, मागीर रोणाकाय. मागीर म्हणटाय लोकां बरे म्हाका कितू लॉज जाली. लॉज कोण निर्मिली? आयज सगल्या म्हजे बराबर आहलो ते फ्रेंडांक आनी भाव भयणांक भुरगीं हाय, म्हाका भुरगीं ना. कितू उणपण उणपण कोण दिलें? देवान केलें. केन्ना केन्नाय देव निर्मिता तुका भुरगीं नासतना दवरूंक, ती देवागे महिमा. पूण जायते फावटी आमी भुरगीं नासतना वांजूडपण, आनी वांजूडपण दोगांयकूय आं, चेडवाक तशेंच चेड्याक, घोवाक तशें बायलेक. वांजड जाल म्हणटकीर बायलेचो गुन्यांव न्हू, बायलेन लॉज भोगोवच न्हू, बायलेकूय उतर उलोवच न्हू, तुमगे चेड्यांक उलोयाय. दोगांयकूय वांजूडपणाची लॉज उणेपण. तुम हें वांजूडपण तुम मागिलां, देवान मागलो ना. तेका वांजूडपण हें उतर देवाक it आटा कोणाक म्हणच न्हू. पूण आज आमी मागताय आमचे कोरण्या वरवीं, आमगे मॉडर्न चिंतपा वरवीं, आनी मॉडर्न थिंकींग आनी लिविंगा वरवीं, मॉडर्न वागणुके वरवीं आमी वांजूडपण मागताय. देव दिना वांजूडपण. देव फकत म्हणटा सो बी it, तुका जाय न्हू, तुमकां जाय तशें जावं. मुखार या आंकवारपण हें तन्नाटपणां जालें. ह्या दिसांनी हांव काजारी जिवितांक पातक सांगत आसा. मुखार या रांड आहाय तेम कितें करचें, विधवा आहाय तेम कितें करचें, दादलो तशेंच बायल. जायते फावटी हांव काजो जाली, 1 वर्सान 2 वर्सान मगे घोव मेलो, म्हाका सेक्शुअल डिजायर्स ना father. Whom to enjoy father, when to enjoy father, म्हाका मुगे सॅटिस्फॅक्शन ना. रांडपण देवागे हेज्यान येयलां ओ केसल्याय कारणान लागून तूं रांड जालो ओ जाली कित्याक आमी दोगांयकूय इन्क्लूड करता widow as well as तो विडोव देवाचे मोहिमे पासत जियाय आनी तुका तरी दिसता मुगे पॅशन सारकें इतुलें काजोर जा हेंचे तेंचे बरा तोंड मारीत भोंवनाका हिंदीन म्हणटाय न्हू मूव मारना तोंड मारीत भोंवनाका हें वन फॉर्म ऑफ प्रोस्टिट्यूशन हें पोरद्वारपण पोजोडपण हें धंदेपण बंद कर जाय जाण थोडी बायल सांगताय हांव आजून आंकवार आहा तोरणे कांकाळ फादर तेका लागून हांवें काजारी दादल्या दोला बरो जोडटो बरी कॅल्कुलेटीव बरो जोड तेक दोला तो तेगे बायले कांय फाल्त कोना बायले भुरग्यां सगळ्यांक दिता पूण म्हाका I also need to enjoy when to enjoy father पाद्री म्हणटा when she will enjoy father मागीर तेच जाल्यार आतां व्हेरी हार्श स्टेटमेंट कोता काळजा सार लागतलो काळीज पिंजत तेश कोन जाल्यार गोवागे सिरिसे कितें आहा धंदो ओपर कर न्हू बिजनस स्टार्ट कर एकल्या बरारी कितें एन्जॉय करता सगळ्यां बरोबर कर एन्जॉय आयज धर्म इतू आयज आमगे जिवीत इतू सारकें हलके लेवलाचेर पावलां म्हाका ही हलक्यो वस्तू खोरायेन तुमी सांगोच पडटाय कित्याक बोवाळ बाबा कोणाक म्हणल्यार कोणा सोमना भुरग्या तरी सांगलें बाबा उज्या हात घालनाका baby don't put your nice baby ना घातलें एक थापट दिलें म्हणल्यार कोटा थिंग घालप ना उज्यांत एन्जॉय तरी तुका करूंक जाय काजार जा पोतून हे अफेयर कोनाका हे लिव इन दोनाका हे प्रोस्टिट्युशनान धंद्याच्यो वस्तू कोनाका ही पातकां आनी खोर पातकां जांकां मरण आहा खंयचोय पाद्री हें सोंपेपणी तुमकां सांगपाना खंयची माद्र तुमकां सोंपेपणी सांगपाना आनी पाद्री आनी माद्री सोड आमी सोंपेपणी उलोवच नाय आनी मानून घेच नाय ही पातकां आंकवारपणा आड घोव मेलो बायल मेली तुका पोत्तून देव आंकवारपणाचे कुरपेन जियोवपा तुका हें दिता पूण आमी आमगे मन फकत enjoyment father enjoyment father enjoyment father जिवीत सगळें एन्जॉयमेंट न्हू जिवीत सगळें एन्जॉयमेंट न्हू जिवीत आम जियेताय ताचे मोहिमे पासत पूण आम तेक मोहिमा दिवपा विसरल्यात आम फकत आमगे डिजायर सॅटिस्फाय करूंक जाय we have our life न्हू तेका लागून जनवार जाले आमी संवसारांत मोनजातपणा भाशेन आमी जियेतात हेंच घडटा इंगोडे इगोचें मानून घेवपा जाय गोंय वचोन तेज्या पास्ट हांव आयकता आनी हें जाता लोकांकू तापोवन फायदो ना आम पाद्रींनी आमगेलें निर्मळपण आंकवारपण सांबाळचें माद्रींनी आपणागे निर्मळपण आंकवारपण सांबाळचें मागात निर्मळ आंकवार पाद्री मेळ्ळ्या पुरो म्हूण सगळे पाद्री आंकवार फादर काजराचो साक्रामेंत खंय जोटाय जोणाय आमी आंकवार पूण उतरान कोरणेन चिंतनानूय आंकवार जावपाक जाय आमी जायत पाट पाद्रिंगे थाळणी पाद्रिंग घडये ऑफेंदाद जायत हांव पाद्रीचे उलयत पण पूण मानान रेस्पेदान उलयत बाबा जायत पाद्री म्हज्या सिनियर आहाय जायत पाद्री म्हजे बाराबोर आहाय आनी जायत पाद्री आतां जालो तेंच्या सगल्यांक मतीन दोन मानान रेस्पेदान हुस्को पाद्रीपणाचो दोन हांव सांगता लायफ आहा म्हूण आमकां मजा करून लायसन्स दिलें ना आयज आमगे मोजेचें जिवीत पोजा पडून इट्यात आमचेर तेका लागून चिंतात आमी कितें न्हेसता आमगे केंस खंय पावल्याय आमी कितें घालता कशें भोंवता खंय बसता खंय उठ्ठा तें चिंतचें आमकां देवान मोजेक आपयलें नाय वय खुशाल आसूंक जाय we should have some joys of our life or some happiness पूण not pleasure फोल्गपण न्हू फोल्गिस्त जायना काय पाद्री न्हू बरे भाशेन मागण्याक वेळ दियात आयज हें सगळें पाद्रीपण आमकां कित्याक दिसता फकत गोंयान न्हू सगळ्या संवसारभर कित्याक जाय पडटा कित्याक मागणी म्हूण जालां पाद्रिंगे जिवितां मागणी म्हूण जालां आनी हांव हें खोरायेन सांगता वय मागणें म्हूण जालां आयज तो तेस आमी तूं टायट जाताय आयज तेस केल्या पूण ना एक दीस तेस चुकयता मागीर सदां ती ताळणी सदां चुकोवपाचो एक दीस तेस चुकोवप म्हळ्यार तूं देंवचारागे देराको बुगले पावता आनी देंवचार रावता पाद्रीन सोंप्यांक घेच्या माद्रींनी आपली निर्मळपण सांबाळचें आंकवारपण जिवचें. आनी तुमकडे सांगता हांव, तुमकांय तुम पाद्री कशी वागताय तेन्ना मानान रेस्पेदान वागाय. जायते आमगे पाद्री फ्रेंड आहाय, मागीर ताका नांवान उल मारूंक लागताय आमी. म्हाका तिडक येता मुगे कोण नांव काड जाल्यार. आनी हांव सदां सांगता, म्हाका जल्माळो तें मायक आनी पायक लागून रायट ना म्हाका नांवान उल मारूंक. फादर म्हण हांव डायरेक्ट करेक्ट कोता, फादर हेस्टन, कित्याक देवान म्हाका ओडियन केलां. आनी मुगे माय पायकोच्या व्हडलें मुगे देव आनी सायबीण, मागीर माय पाय. तेका लागून चिंताय पाद्री तरी तुमगे फ्रेंड आहाय, आनी ते इतले फ्रेंड जाले की आमगे सारके फामील जाले, तेंगे आंकवारपण सांबाळपाची जबाबदारी तुमची. मुगे एक रॅक्टर आसलेलो, तो सदां म्हणटालो आमगे फ्रेंड केसोली, आमकां तेसो फ्रेंड जाय जी आम सदां उगडास करतली, बाबा तूं पाद्री हें कितें कोत तें फोल्गी जिवीत तुका सोमना. आनी खरें तें म्हाका मानलें तेणें म्हणलो तें. आयज आम गुडी गुडी जावपा सोदताय, सगळें आमकां चलता, थोडी वस्त गुडी गुडी कोन्न चलनाय बाबा. देवा माननाय, देवा माननाय जाल्यार तुका केन्नाय मानोंक जायनाय. दुसरी एक घडणी सांगता. आनी एक पाटी हांव सकल चलोन वयतालो, पणजी गोंयचें कूर आसतना सकल बाजरां वयता हांव. एक मोटोर येयली आनी बायल येयली, ओ फादर आयज तूं काय बरो शर्ट पॅण्ट आहा, काय बरो दिसता, लोबाकोच्या शर्ट पॅण्ट बरें न्हू, लोब तितू बंद न्हू, शर्ट पॅण्ट बरें ना म्हळें. म्हाका अभिमान मुगे लोबाचो, I am proud of my cassock and more than this shirt and pant I will always love to wear my cassock. Oh I am sorry father, you should be म्हळें. Next time don't talk this shit to any priest. Sorry जावपाचें तुवें येसो गू आनी मूत मुचे पाद्रिको उलयनाका. कोडोंकूय जाय आमकां पाद्रिको कितें उलयताय. पाद्री एक निर्मळ मनीस, तेका मानान उलयाय, रेस्पेद दियाय तुमगे कोरण्यांनी. आज घडये आमकां दिसत आम लोकां बराबर लोकां भाशेन जावपा जाय म्हूण, आमी चुकल्याय. आमी लोकां बराबर आसाय पूण आम लोक न्हू. तेका लागून पयर म्हाका कोण ब्लेसिंगाक घेवन गेलो, युके आसो तो येवन पोतून देंवता एक पांय मुगे गाडयेन, तूं बाय स्वता सांगता फादर आमी पाद्री न्हू. ना म्हळें, तूं पाद्री न्हू, तूं लोकेक पाद्री, ते आमीच, आमकां मागले, तुका मागलो न्हय. आयज आम कॉमन प्रिस्टहूड म्हूण नाचताय, आसत common priesthood. I respect the doctrine and dogma of the church, but ordained priesthood is superior and higher and greater to the common priesthood. तेका लागून मागात. ब्लेसड कॉन्चिता म्हणलो आहा, भक्तिवंत कॉन्चिता जेजू ते दिसती पडल्यान सांगिल्लें मुगे पाद्री पासत मागाय, तुमकां खबर करून दिसताय, तुमकां तांकां पेटोवपा दिसता तांगे जिवीत चोनू, पूण तेंचे पासत मागाय, कित्याक पाद्री जावन आसा ते who hurt me very intimately. हें उत्तर म्हाका लायक जालें त्या आख्खे स्टेटमेंटान. इंटिमेटली कोणा उजार कोताय? घोव बायलेच्या सेक्साक आमी इंटिमेट म्हणटाय, इंटिमसी म्हणजे म्हणजे इतलो संबंद सारको इतले लागीं आसूंक जाय ते म्हाका, ते लागीं आसून they hurt me intimately. मागात पाद्री पासत, मागात, मागोन कितू मागील फादर जायत पाटी उपास कराय, कितू जाण उपास करतली पाद्री पासत. फ्रायडेच उपास आम विसरोले हांवें. हांव जेन्ना पाद्री जालो, Wednesday was my ordination, 26th April 2017. I still remember it was a Wednesday. Friday मामीन चोरीस भाजिली, हांवें कायलीन तो चोरीस का तोंडांक घालून घांस मारूंक कडेन आसलो. आज फ्रायडे मगे मामी म्हळें. मामी म्हणटा, हे तूं आनी खंय येयला चोरी फ्रायडे म्हणटा. कोरेज्म काबार, फ्रायडेचो उपास सदांच कोरेज्म, तशेंच कोरेज्मा भायर लोक विसरोला. आनी तूं तरी फ्रायडे उपास कोना, दुसरें कितें कोर, पुरसाची वाट कोर, बायबल रिडींग कोर, आनी एक तेस कोर, परम संस्कारां मेळोंक वोस. तें कोण करूंक सोदना. आज उपास सोडून दिला. पाद्री बागेवन जातले, आंकवार रावतले, निर्मोण रावतले क्रिस्ती पोरजेच्या उपासा आनी मागण्या वरवीं. उपास ना बागेवन पडनाच. ताका लागून पाद्रीन उपास करचो, तुमी बागेवन जाच्याक, तुमी उपास कराय, आमी बागेवन जाच्याक. आंकवारपण भोव डिफिकल्ट समजोंक जिवंक, पूण जिवपाक जाय आमी. कित्याक मुगे आमच्या पाद्रींच्या माद्रीच्या आनी तुम लोकांच्या भाग्यवंतपणा वरवीं चर्च भाग्यवंत जाता. जायत पाटी सदां कितें हांव पातो केल्यारी, कितें हांव पातो केल्यारी, कितें येदोळ चर्च कोसळ्ळी, ओय कोसळता कित्याक तूं पातकी म्हणून. हांव भाग्यवंत जाता तेन्ना ती घट जाता. चर्च आज उबी आहा आमगे पाद्री माद्री आनी लोक भाग्यवंत आंकवारपण सांबाळटाय म्हूण. आंकवारपण सोंडियाय चर्च काबार जातली. उबी रावया. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, आतां आमी आमचो गोरचो आमची मागणी आमच्या काळजाचे उतरेक आमी तुजे मुखार आमी दवरता. दर एका आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पातकाची दर एक ताळणी पयसावून सदांच आपलें जिवीत नितळ आनी निर्मळ सांबाळूंक तांकां देवा बापाची कृपा मागुया. मागणे आयकून घे बापा. पातक आमकां देवा सोशिली पयस वता आनी आमच्या जिविताचें निर्मळपण भोगसायता. तर आमी पातक पयस करूंक आनी सदांच नितळ निर्मळ जिवीत सांबाळूंक आमकां सोर्गीच्या बापाची कृपा मागुया. मागणे आयकून घे बापा. आंकवार मारयेन सदांच देवाची कोशी केली आनी देवाक दिल्ल्या उतराक विस्वाशी रावली. मारयेची देख घेवंक आमी मारये भाशेन देवाक विस्वाशी रावूंक आनी कसलेच ताळणेक सापडना जावंक आमकां देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या बावतिस्मा दिसा उदकान बुडोवन आमकां मूळ पातकांतली नितळ आनी निर्मळ केल्यान तर मारये भाशेन आमी आमचें जिवीत जियेवंक आनी आमच्या निर्मळ आनी देखीवन जिवितांतल्यान देवाची अपुरबायेची भुरगीं जावंक आमकां तेच देवाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सुर्गींच्या मोगाळ बापा, जे मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यान ती आमकां आमकां तूं दी आनी सदांच आमी ओतम्यान मोतयेन कुडीन बरी जावंक कुरपेन वाडोवंक आनी एकामेकाच्या आदारा पावोवंक तूं आमकां आमकां आदार दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दाना थोडे वेळार गीत गावयात. स्वीकार तूं खोर आमकां. गोवा कुण्याचो तोको ताका फळाचो तेजोयता उठो मोगाचो तुमी आदी मोग तुजो उंडान मेकवोटांचो देवी कानान तोसो आनी कोयो बापा पेटोन दिता तुका तुगे बापा स्वीकार तूं आमकां आनी कोयो बापा पेटोन दिता तुका मानून तुगे बापा स्वीकार तूं आमकां. स्वीकार तूं आमकां. स्वीकार तूं आमकां. म्हज्या मोगाचें न्हू म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पुतवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे भवी सेवेच्या देवाक सुर्वेस पोर मानून घेवं. देव आमच्या सुर्गींच्या बापा, मोनी सल्ल्या तुज्या एकल्या पुतान अंवकार मायतां जल्म घेतना तिचें अंवकारपण विबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांत निवारून तो पवित्र करूं अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमचे काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सौर काळी आनी सर्वते आमी तुका दिन वसूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. नित्यांकारी मारयेक आमी नमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगोटा. आपल्या अंवकारपणाची उडवी सांबाळून पवित्रपणाचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नी प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी स्वर्गीय सगळो डोलबार तुजी तोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbaranzo sorvespotu, Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी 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 तुका जय. ओवी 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 सर्वेस्पोराची नावे येता ताका जोय. उत्सर्गी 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 तुका जय जय. ओवी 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 ओवी. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसुच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दीन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, वो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दीन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पसूत आनी सुमेस मनशां पसूत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगोट परगटुया. Gesù melo, Gesù जीवन जाला, Gesù येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपुण्य उगडास करता आनी हो जिविताचो गुंडो आनी सोडवणुचे काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दीन वाचता. आनी जेसूची कूड रोगो सेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रताय. सर्वेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पयत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, लुर्द स्वामी आमच्या गंवळी कारबार्या आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनः जिवनपणांचो बरवांस धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माय सांगाती तिचो पती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मतान सर काणी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू दय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. मोगाच्यानो आमचो सर्गीचो बाप जावन आसा परफेक्ट पवित्र, तेच भशेन आमी पवित्र जावं जेसून आमकां मागणें शिकयलां तेच मागणें सांगाता आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यान बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणीन बुडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडून दरा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोद पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुटकी पृथ्वी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजें दवरता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशल प्रमाण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. मोगाचे न्हू एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पाप कातली आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शिली संसाराचे पाप कातली आमची काकलूत कर, आमची काकलूत कर. देवाची शिरी संसाराचे पाप कातली आमकां शांती दी. मोगाचें ओ जावन आसा जेजू देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्ली आमी सोर सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गीत गावयात. नंबर D40 स्वर्गीय उंडो जेजून दिल्लो. Gesù, tu Otmo tu tagimu grauta, ye ye vigi tu ye, Otmo tu tagimu grauta, Surgi undok Gesù dillo. Amka osnot favon aslo. Ye Jesu tu ye. Amto Jesu jevon zalo. Ye Jesu tu ye. Amche atmik bukik Paulo. Apli curmas somor plita. Ye Jesu tu ye. Deva mendro apon zata. Ye Jesu tu ye. Amma monshak kavon dita. Motu kagimu grauta, ye ye vigi tu ye. Ot motu kagimu grauta, maga deva manna dillo. Gojai todi talon. Ye Jesu tu ye. Sorgi undot Jesu dillo. Ye Jesu tu ye. Otmian gojai todi talon. Ye तुका घेवंक रावता. ये बेगी तुगे आत्मो तुका घेवंक रावता. सुभागे कुसवो अवकार मायसो ससनाच्या देवा बापाच्या पुताक सांबाळलो तो. प्रार्थुया. कोण म्हळ्यार बापा भाग्यवंत अवकार मरयेक आमी आज मान दितना तुवें आमकां सर्गींच्या जेवणान दादोशी केल्याय, देखून आमी संतोष बरी जाल्या आनी विश्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच अवकार मायची देख घेवन तो तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ले सोडवणदाराची भक्तीपुणी साखर करूंक आमकां कृपा दी, ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. वेलंकणी सायबिणीक मागणें. मोगाळ माये, मोगाळ माये, वेलंकणी सायबिणी, वेलंकणी सायबिणी, बाळका जेजूक, बाळका जेजूक हातान धरून, हातान धरून तूं दोर्या तोडीक दोर्या लागीं उबी आसाय, उबी आसाय, व्हडा भावार्थान, व्हडा भावार्थान हे इगोर्जेन, हे इगोर्जेन आसलेल्या आसलेल्या तुज्या भुरग्यांक, तुज्या भुरग्यांक सांबाळून राख, सांबाळून राख आनी आशिर्वाद दी म्हूण आमी आमी कालतेपणी मागता, कालतेपणी मागता. दुदाक तानेल्ल्या, दुदाक तानेल्ल्या भुरग्याक, भुरग्याक तुवें तुवें दूद मागून दिवन, दूद मागून दिवन ओसोऱ्यांनी ओसोऱ्यांनी आयदन भरून दूद दूद व्हांवता तशें केलें, व्हांवता तशें केलें. तशेंच तशेंच हांगा एकवटलेल्या भावार्थ्याचें जिवीत भावार्थ्याचें आनी जिवीत मन खुशालकायेन आनी संतोशान भरून वावाशें कर. ही आमची भाव भयणां कश्ट वता तेन्ना ओ निराशी जाता तेन्ना तांकां तुजी गोठाय दी. सोलूंक जायना त्या भुरग्याक तुवें मिलाग्रिनी सोलोंक शक्ती दिली. तशेंच ह्या आमच्या भाव भयणांक जेन्ना ती निराशी जातात वो कश्टांच्या भारान चेपता तेन्ना तुजो हात दिवन तांकां वयर काड. वादोळाक सांपडलेल्या पोर्तुगीज तारवट्यांक जशें तुवें सांबाळ्ळें तेच परी ह्या आमच्या भावार्थी भाव भयणां जिविताच्या वादळांतलें निवार आनी दुस्मानाच्या चपक्यांतलें वाटाय. तांच्या जिवितांत गंभीर परिस्थिती येतात आनी दुखांची लारां उप्रासतात तेन्ना तांकां सांबाळ आनी राग. कृपेच्या सागोरा वेलंकणी माये तुज्या कृपेच्या देण्याने आमकां भर, आमच्या संगाता राव आनी आमकां आशिर्वादीत कर. वेलंकणी सायबीण माये आनी ती सोपूत आमचो सोमेन जेजू क्रिस्त तुमचेर आपलो हात विस्तारून तुमकां सगळ्या कुडी आनी आत्मीक पिडेंतली निवारूं. सायबिणीचे विनवणेन बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद दिवं आनी सदांकाल तुमचे सोबे रावूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सांजे आमी 4 तावन 7 वरां पर्यंत कुमसार आसात आनी कोणाकी कितें डोनेशन दिवपा आसा आवे मारया थिंगा थिंगा तुमी तुमचें डोनेशन दिवचें. सगळ्यांक देव बरें करूं. शेवटाक गायन करयात. माई खेदीन तुजें नांव. केदें तुजें नांव वाखाणटा तुका सगलो गांव आयज आमी मागूंक आयल्या माई घाल तुजें बेसांव वेलाकांनी सायबिणी वेलाकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सरी विस्वासान आयल्या आमी माई आयक आमची मागणी वेलाकांनी सायबिणी आयज तुज्या पांया सरी